काणकोणा खोतीगांव वाठारांत राना खात्याकडच्यान कसलेच परवाने नासतना बांदकाम सुरू केल्ल्यान बोवाळ. थळाव्यांनी बांदकाम आडायले. थळावो आमदार सभापती रमेश तवडकारूय सुवातेर पावलो. उठसूट येवन कितेंय करपाक मेळचें ना. लोकांच्यो भावना लक्षांत घेवच्यो. राना खात्यान लोकांकडेन बसका घेवची म्हण तवडकार उलयलो. कंस्ट्रक्शन करता म्हणजे खरें म्हळ्यार हांगा खंयच्याच प्रकारचे जंगलात कंस्ट्रक्शन करपाक जायना आणि प्रत्यक्षात लोकांनी हांगा काम बंद केल्लें आणि हांवें तेच सांगलां की काम सुरू करचें बरें आसा न्ही की सरपंचान आज जे ग्रामसभेक जो विशय जाला तो तांणी कन्वे करचो. लोकांची भावना समजून घेतल्या शिवाय हांगा खंयच्याच प्रकारचें काम करचें न्ही अशा प्रकारचो निर्णय बाकी लोकांनी घेतलेलो आसा आणि त्यामुळे हो एकंदर विशय आसा तो हायर ऑथॉरिटी म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तांकां करचो अशें तांकां आमी विनवणी केल्ली आसा. प्रत्यक्षांत स्टॉप जाल्लें आसा, पब्लिकेन स्टॉप केल्लें आसा आनी हांव येवन तांकां सांगलें की स्टॉप करपाचें डायरेक्शन दिल्लें आसा की खंयच्याय उठसूट येवन तूं करपाक मेळचें ना. हांगा पब्लिकेची संवेदना आसा न्ही. हांगा फॉरेस्ट आसा ती आपलें एक घर बांदपाक हांगा सोदताले इल्लीगल आणि काल हें कळ्ळें तर काल तेमी 2 दीस पयलीं मार्किंग केलें खबर आसली आमकां आणि खबर आसून आमी पंचायतीक आमी एक ग्रामसभा आसली आहेत कारण आमी एक थंय आमी एक एप्लिकेशन दिल्लें की इल्लीगल अशें चल्लें आसा तुमी तेजी इन्क्वायरी करची म्हणून. आनी आयज सकाळ फुडें 9 हांगा काम सुरू जालें. त्या वेळाचेर आमचे खुबशे जाणांनी पयल्यांदा आमकां फोन मारलो आनी आमी आयले की ही सरपंच आमची केपेबल ना आनी तिका पडोनूच गेल्ले ना म्हणून आमच्या ह्या सगळ्या लोकांनी लोकल सेक्टर आमी हे काम स्टॉप केलें आणि त्या गार्डाक विचारलें. गार्डाक विचारलें तो आमच्या एकट्याक विचारता तूं कोण काय विचारपाक गार्ड म्हणटा. आमी गार्डाक विचार तुजी परमिशन दी म्हण सांगलें. गार्ड परमिशन दिवपाक शकना असं म्हणपाक लागलो. असं जाल्यार दी म्हणलें ताका आमी. जाल्यार तो पळोवन गेलो नाच जालो आनी अजून आयलोच ना.